दीस बुधवार मार्चाची 11 तारीख 2024. पहिले मसा द्वितीनियम पुस्तकांतलें मसा अध्याय 4 वोळ 1 आनी वोळ 5 तावन 9 पर्यंत. तवळ मोइजे लोकां लागीं उलोवन अशें म्हणालो, आनी आतां हे इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दितां ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. सर्वेस्परान म्हाका फर्मायले प्रमाणे हांव तुमकां कायदे आनी नियम शिकयतां. तुमी स्वाधीन करूंक वतात त्या देशाक तुमी ते पाळूंक जाय. ते सत्रायेन पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. सर कायद्या विशयांत आयकोन लोक म्हणालो, हे वर्ते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदळा उलो मारल्यारय तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्राक आपले देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्रांक समासम आसलेले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्या व्हड राष्ट्राक आसात. पूण तूं सत्राय घे आनी जागृत राव. तुज्या दोळ्यांत देखल्ल्यो गजाली विसर नाका आनी तूं जियेता पर्यंत त्यो तुज्या काळजांतल्यो भायर पडोवंक सोडी नाका. त्यो तुज्या भुरग्यांक आनी तुज्या भुरग्यांच्या भुरग्यांक शिकय. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. किर्तन 147, 12-13, 15-16 आनी 19-20. श्लोक. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. तुज्या देवाक नावाड ये सियोना. कित्याक ताणें तुज्या दरवटाचे आडांबे घट केल्यात. श्लोक. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. संवसाराचेर तो आपले संदेश धाडटा. तुर्तान ताची शुभ वार्ता प्रसार जाता. दुसऱ्या खंयच्याच राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपली विधी नियमां तांकां उगडूंक नात. श्लोक. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. तो आपले उतर जाकोबाक कडीत करता. इस्रायेलाक आपली विधी नियमां परगटता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्राक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. श्लोक. नावाड सोम्याक ये जेरुसलेमा. उद्गार. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. तुजीं उतरां सोम्या आत्मो आनी जिवीत सासणीक जिवीत दितात तीं उतरां तुजेर लागीं आसात. वंदन तुका क्रिस्ता, महिमे भरीत राया. शुभ वार्ता. सामतेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. अध्याय 5 वोळ 17-19 पर्यंत. जेजू आपल्याशी सांग म्हणालो, नियमशास्त्र वा प्रवाद्यांचे उतर रद्द करूंक हांव आयला म्हणून तुमी चिंती नाकात. रद्द करूंक न्ही, बगार ते संपूर्ण करूंक म्हणून हांव आयला. सत्य सांग तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरा पर्यंत घडचें आसा तें घडल्या शिवाय नियमशास्त्रांतलें एकच एक अक्षर वा तिबो पुसून वचना. देखून जो कोण ह्या नियमशास्त्रांतलें एक अति ल्हान नियम मोडटा वा तशें मोडूंक हेरांक शिकयता, तसल्यांक सर्गींच्या राज्यांत निमाणो म्हणून लेखतले. पूण जो कोण नियमां पाळटा आनी हेरांकय पाळूंक शिकयता, ताका सर्गींच्या राज्यांत वर्तो म्हूण लेखतले. देवाचें उतर हें. वखणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. पोरणो सल्लो देवाच्या बसवण्याचे ग्रंथ.
नव्या सल्ल्यांत सुम्या ते सर्व बसवण्यो संपूर्ण जाल्यात. प्रवादी आनी नियमशास्त्र बदलूंक जेजू येवंक ना, पूण ती संपूर्ण करूंक आयलो. जेजून सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवादी शास्त्राचो सार एकच सुत्रांत सांगलो: मोग देवाचो आनी मोग पेल्याचो. एका नाण्याक 2 कुशी आसले बरी. हे शिकवणेंत सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवादशास्त्र आटापला. कोण माया मोगाचे नियम पाळता तो देवाचे नदरेन निजायकी व्हरतो. अगापे जावन आसा संपूर्ण मोग. हो मोग देवाचो. ह्या मोगाक आरंभ ना, अंत ना. हो मोग सासनीक. अगापे दैविक मोग, पवित्र त्रिनदीची भास. सांजुवा प्रमाणे अगापे देवाचें नाव. त्याच प्रकार हर एका क्रिस्तवाचें पयलें नाव मोग, अगापे. मदलें नाव आनी निमाणें कुटुंबाचें नाव मोग. मोगाविणें संबंध ना, मोगाविणें अस्तित्व ना, मोगाविणें जिवीत ना.